नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलांत तुमच्या सगळ्यांचें स्वागत. इश्टानो, झडपी इलेक्शन जालें. आज सुटयेचो दीस आनी फाल्यां एग्जॅक्ट जे रिजल्ट्स आसा ते तुमच्या सगळ्यां मुखार येतले. त्या पयलीं ह्या इलेक्शनाच्या निमतान जें जाल्लें राजकारण, पक्षांचें बलाबल, सीट मेळोवपाची शक्यता, खंयचो उमेदवार जिखूंक शकता, खंयचो उमेदवार हरूंक शकता, खंयचो उमेदवार कोणा खातीर हरता आनी खंयचो उमेदवार कोणा खातीर जिखता, अशें एकूण जे अंदाज आसा ते आयज आमी एग्जीट पोलाच्या माध्यमांतल्यान तुमचे मुखार हाडपाचो यत्न करता. इश्टानो, हें इलेक्शन हें एका अर्थान सगळ्या राजकीय पक्षांक, गोंयचे जे जे राजकीय पक्ष आसा तांच्या खातीर एक टेस्ट, म्हणजे जाका आमी रंगीत तालीम म्हणटा, ती आशिल्ली. म्हणजे 2027च्या इलेक्शनांत कोणाचें बलाबल कितलें आसूंक शकता, कोण खंय आसूंक शकता, सद्या कोणाचें स्ट्रेंथ कितें आसा आनी सगळे राजकीय पक्ष हे आपले जे स्ट्रेंथ आसा ताचो वापर कशे तरेन करता आनी करूंक शकता हाचो हो एक अदमास. हें इलेक्शन हें तशें पक्षाच्या चिन्हाचेर जाल्लें, पण पक्ष हातूंत कितले इन्वॉल्व आसा हो एक वेगळो भाग. पक्षांनी थंय आपली कितली ताकद लायल्या, पक्षांनी प्रत्येक उमेदवार कसो तरेन एक सिलेक्ट केला, निवडला, हें सुद्दां ह्या एकूण निवडणुकीन दाखोवन दिलें. कोण कमी पडले, कोणें बरे तरेन काम केलें, खंयचो उमेदवार हो मुळांतूच बरो आशिल्लो आनी बऱ्या उमेदवाराक कसो संदी मेळ्ळी ना म्हणून तो इंडिपेंडंट रावलो, हाची कथा सांगपी हो एग्जीट पोल आसा आनी हें इलेक्शन आसा. इश्टानो, आमी एक एक करून तुमच्या मुखार एक सादारण परिस्थिती दवरता आनी तुमकां सांगपाचो यत्न करता. ह्या इलेक्शनांत इंडिपेंडंट हो जो एक घटक आसा हो खूब बऱ्या तरेन अकस्मात फुडें आयलो. प्रत्येक इलेक्शनांत इंडिपेंडंट हो आपल्या तरेन काम करत आसता, आपल्या तरेन आपलें म्हत्व सांगत आसता आनी आपल्या तरेन तो जिखपाचें हरपाचें एकूण जें कॅल्क्युलेशन आसा तातूंत आपलो सहभाग दाखयत आसता. ज्या राजकीय पक्षांनी आपल्या प्रॉमिनंट कार्यकर्त्यांक तिकीट दिली ना, जे जिखूंक शकताले पण तांकां पयस दवरले, त्या लोकांनी केल्लें बंड ह्या इंडिपेंडंट उमेदवाराच्या निमतान ह्या इलेक्शनांत पळोवपाक मेळ्ळें. खास करून हे गोंयचे ना म्हणल्यार एक 50 मतदारसंघ सगळे टोटल जर आमी धरले, तातूंतले कमीच कमी एक 20 ते 25 मतदारसंघात इंडिपेंडंटाचें काम हें खूब बरें आशिल्लें आनी तांणी जीव तोडून, म्हणजे जीव घालून अशे तरेन आपलो ह्या निवडणुकीत प्रचार केला. कांय राजकीय पक्षांनी सिस्टमॅटीक इंडिपेंडंट ह्या कॅन्डिडेटांक भितरल्यान सपोर्ट करपाचो यत्न केला. कांय कडेन आपले उमेदवारच दवरले ना आनी इंडिपेंडंटाच्या फाटल्यान आपली राजकीय ताकद उबी केल्या, अशें चित्र आसा. आमी एक एक मतदारसंघ घेता. एक सादारण एक 10 ते 12 मतदारसंघ आमी एक सॅम्पल म्हणून घेतल्या आनी ते तुमच्या मुखार आमी स्टार्ट करता तिसवाडी तालुक्या सावन. तातूंत जे मेजर फायट्स आशिल्ल्यो ती आशिल्ली ती एक खोर्ली, जे ओल्ड गोवा एरियेंत जो मतदारसंघ येता थंय आशिल्ली. आनी ही फायट ही इम्पॉर्टंट अशा खातीर की हांगा उत्तर गोंयचो खासदार श्रीपाद नायक हांचो पूत सिद्धेश हो BJPच्या तिकेटाचेर इलेक्शन लडयतालो. तांणी लडयलें आनी तांच्या सिद्धेशाच्या विरोधांत ग्लेन काब्राल हो काँग्रेसचो उमेदवार ह्या वेळार रिंगणांत आशिल्लो. सिद्धेश हो फाटल्या वेळारय झडपी आशिल्लो. सिद्धेशान एकदां इलेक्शन ह्या पयलीं जिखलां आनी जो ग्लेन काब्राल आसा तो हांगचो एक नोन चेहरो अशें आमच्यान म्हणपाक जाता. जाणें हांगच्या खुबश्या चळवळींनी भाग घेतला. गोंय राखपाच्या चळवळींत तो आघाडीचेर आसा. ओल्ड गोवा हांगा जो बंगल्याचो इलिगल बंगल्याचो जो इशू जाल्लो तातूंत ग्लेन हो आघाडीचेर आशिल्लो. ताका लागून ग्लेन वर्सीस सिद्धेश ही फायट खूब त्या फायटीची चर्चा जाली आनी सदांच चर्चा आशिल्ली इलेक्शन जाय मेरेन.
ह्या मतदारसंघात 68% म्हणजे 68.46 इतले मतदान जालां. आतां हें जेन्ना चड मतदान जाता तेन्ना अशें सांगता की प्रस्थापीत जो आसा म्हणजे जो सद्या आसा थंय आमदार म्हणून किंवा तो मेंबर म्हणून ताका सदांच थोडो त्रास जावपाक शकता वाडीव मतदानाचो. ह्या वेळार सिद्धेश आनी ग्लेन हांची फायट ही आशिल्ली बेजिकली आनी तातूंत गोवा फॉरवर्डाचो उमेदवार आशिल्लो. आतां गोवा फॉरवर्ड जेन्ना थंय आयलो तेन्ना खंय तरी मातशें एक वातावरण डिस्टर्ब जालें. ताणें आपलो उमेदवार घालपाक जाय आशिल्लो का घालपाक नाका आशिल्लो हाचे वयल्यानी बरीच चर्चा जाली. तरी उमेदवार आपापले परीन रिंगणांत आशिल्ले. पूण फायट ही बेजिकली सिद्धेश वर्सीस ग्लेन अशीच आशिल्ली. तातूंत खुबशे जाण खुबशे कार्यकर्ते लोक हे मतदान करपाक हांगा भायर सरले. हे नेमके कोणा खातीर भायर सरल्या हाची चर्चा अजुनी ह्या मतदारसंघात आसा. तातूंत ग्लेनाक अशें सांगता की ग्लेनाक हे थोडो अपर हँड आसा. कारण ग्लेन हो एक क्लीन इमेज आशिल्लो चेहरो. दुसरी गजाल तो एक्टिविस्ट. तिसरी गजाल तो खुबशा हांगा चळवळींनी ताणें भाग घेतला आनी तो ताका लोक वळखता. खुबशे ऑर्गनायजेशन्स खुबशे इंडिविज्युअल्स हांणी ताका सपोर्ट केला. भाजप हें आपलें ऑर्गनायजेशन घेवन ह्या इलेक्शनांत देंवला. तांणी सिद्धेशा फाटल्यान आपली ताकद लायल्या. पण ह्या ताकदींत लोकांची ताकद काय पक्षाची ताकद असो एक प्रश्न हांगा परत निर्माण जाल्लो. फाल्यां जेन्ना बॅलट उगडटले तेन्ना जर आश्चर्यकारक म्हणजे अजाप करपा सारकें समजा जर रिजल्ट आयलो जाल्यार अजाप धरपाची कांयच गरज ना अशें ह्या मतदारसंघात एक दाखोवन दिलां. उपरांतचे मतदारसंघ आसा हांगा जाचे फायट ह्यो लक्षवेधी अशी फायट आसा. तातूंत सेंट लॉरेन्स हो मतदारसंघ आसा. पॉलिन पो वर्सीस तृप्ती बकाल RGP अशी फायट आसा. पॉलिन पो हे BJPचे आनी तृप्ती हांगा तशें नोन आसा ताचें कामूय आसा. आतां RGPच्या कॅन्डिडेटाच्या फाटल्यान आमदार विरेश बोरकारची ताकद आसा. बाकीचे तांचें ऑर्गनायजेशन आसा. आनी पावलिनाच्या फाटल्यान सिल्वेरा म्हणजे जो पयलींचो हांगचो आमदार फ्रांसीस सिल्वेर हांणी आपली ताकद उबी केल्या. आनी हांचे दोगां मदले ह्या संघर्शांत कोण निवडून येतलो हो सुद्दां हांगा एक चर्चेचो आनी प्रतिश्ठेचो विशय जावन रावला. चिंबलांत 67% वोटींग जालां. चिंबलाचे कांय रिजल्ट वेगळे येवंक शकता. तातूंत सांताक्रूज 65%. हांगा रुदोल्फ फर्नांडीस हाची प्रतिश्ठा पणाक लागल्या. तशीच जो आपाचो लिडर आसा अमित पालयेकार एडवोकेट अमित पालयेकार सो ताकाय एक हांगा ताचे लिडरशिपीचो हांगा एक कस लागतलो अशें एक सादारण ह्या मतदारसंघाचें चित्र आसा. उपरांत जी एक प्रतिश्ठेची आनी एक फायट जी आसा जाचो आमी ह्या पयलीं आमी आढावो घेतिल्लो उसगांव गांजे आमी थेट फुडें या. मनीषा उसगांवकर जे काँग्रेसचे प्रवक्ते आनी एक फायर ब्रँड लिडर अशें जाची वळख आसा. ताणें विश्वजीत राणेच्या मुखार एक आव्हान उबें केलां. विश्वजीत राणेचे उमेदवार आसा समीक्षा नायक. समीक्षा नायक हे BJPचे. समीक्षा वर्सीस मनीषा उसगांवकर अशी फायट ह्या लढती कडेन पुराय गोंयचें लक्ष लागून आसा. मनीषाच्या फाटल्यान काँग्रेसीन थोडीशी आपली ताकद लायल्या. पण समीक्षाच्या फाटल्यान विश्वजीत राणे आसा. आतां विश्वजीत राणे हो एक मोठी ताकद. विश्वजीत राणे जर सांगता जाल्यार लोक आयकता अशी परिस्थिती आसा. पूण ह्या इलेक्शनांत लोकांनी विश्वजिताचें कितलें आयकलां आनी मनीषाची जी पावर आसा मनीषाचें जे एक धडाडी आसा तिचे फाटल्यान कितले लोक आसा हें आमकां फाल्यां दिश्टी पडटलें. पूण अशें सांगता की कितले लोक सांगता आमी तांचे कडेन चर्चा केल्या उपरांत लोक अशें सांगता कितेंय जालें जाल्यार हांगा विश्वजीत स्ट्रॉंग आसा. मनीषान बऱ्या तरेन फायट दिल्या. विश्वजिताची
जे उमेदवार आसा समीक्षा ताका हांगा चड संदी आसा अशें एक सादारण अल्टिमेट म्हणजे शेवटचें जें आमी कन्क्लुजन काडलां तें आमकां सांगता. उपरांत आसा बेतकी खांडोळा. ही फायट इंट्रस्टींग आसा. हांगा सादारण 81.32% हांगा वोटींग जालां. रमेश भोसले BJPचो वर्सीस सुनील जल्मी भोमकार इंडिपेंडंट हांचे भितर फायट आसा. सुनीलाक MGPचे भितरल्यान सपोर्ट आसा अशें सांगलें वता. किंबहुना सुनील भोमकाराक MGPनूच उबो केला भितरल्यान अशें एक चर्चा ह्या मतदारसंघात आयकपाक मेळटा, आमकां मेळ्ळ्या. आनी जर तशें जालें जाल्यार हांगा सुनील भोमकाराक चड संद आसा अशें लोक सांगता. आमी निकालाची वाट पळोवया. उपरांत एक मतदारसंघ जाची खूब चर्चा जाल्या ती आसा लाटंबरचे. मेघश्याम राऊत हो इंडिपेंडंट सपोर्टेड बाय नरेश चावळ वर्सीस पद्माकर अर्जुन मळीक हो BJPचो कॅन्डिडेट सपोर्टेड बाय डॉक्टर चंद्रकांत शेटये आमदार. अशी फायट आसा. मेघश्याम हो तसो बरो कॅन्डिडेट, स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट आनी ओवरऑल जर दोगां भितरली जर बलाबल पळयलें जाल्यार तसो मेघश्याम हो स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट. पण हांगा BJPन आपली सगळी ताकद ही पद्माकराच्या फाटल्यान लायल्या आनी ताका लागून हांगा इंट्रस्टींग एक फायट आसा. तातूंत कृष्णराव बाबासाहेब राणे हो अपक्ष उमेदवार आनी प्लस आम आदमी कडल्यान छाया नायक हाका तिकीट दिल्ल्या कारणान हांगा एक तिरंगी चौरंगी अशी फायट पळोवपाक मेळटा. तातूंत मेघश्याम राऊत आनी पद्माकर ह्या दोगां भितरलो कोण तरी जिखून येतलो असो अदमास आसा. तोरश्यां हांगा अशीच एक फायट आसा. हातूंत 76% वोटींग जालां. इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट गजानन गडेकार, राघोबा कांबळी, प्रदीप कांबळी अशी एकूण ती फायट आसा. आनी तातूंत एक परत जो उमेदवार आसा तो राघोबा कांबळी वर्सीस प्रदीप कांबळी ही फायट ही इंट्रस्टींग जातली अशें सगळे सांगता. प्रदीप कांबळी हाका बाबू आजगांवकाराचो सपोर्ट आसा. प्रदीप कांबळी हो बाबू आजगांवकाराचो एक बऱ्यापैकी कार्यकर्तो आनी राघोबा कांबळी हो BJPचो कार्यकर्तो. ताका लागून हांगा फायट ह्या लढती कडेन लोकांचें लक्ष लागून आसा. मागीर जो एक मतदारसंघ आसा की हरमलाक कोण जिखतलो. हरमलाची प्रतिश्ठीत फायट कोण आपूण ग्रॅब करतलो अशें एक सादारण चर्चा आसा. तातूंत राधिका उदय पालयेकार ही इंडिपेंडंट आसा. पालयेकार फॅमिली ही राजकारणांत ऑलरेडी आसा आनी बऱ्यापैकी तांचे थंय अस्तित्व आसा. आनी मनीषा कोरखणकर ही BJPची कॅन्डिडेट अशें सांगता की कोरखणकर सुद्दां तितलीच स्ट्रॉंग आसा. निवडून जी येतली हे हांच्या दोनां मदलीच येतली. कोरखणकराक BJPच्या ऑर्गनायजेशनल जे ताकद आसा ताचो एक फायदो जावंक शकता. आनी राधिका उदय पालयेकर विनोद पालयेकाराची भावजय ही थंय तशी राजकीय फॅमिली आशिल्ल्या कारणान तिकाय एडवांटेज बऱ्यापैकी आसा. दोगां भितरली एकटी कोणी येतली. तातूंत मनीषाक चड संद आसा. तोरशें हांगा जशें हांवें तुमकां सांगलां थंय प्रदीप वर्सीस राघोबा अशी फायट आसा. चिंबल हांगा उत्तर गोंयांत. चिंबल हांगा एक नवच एक इक्वेशन तयार जालां. तातूंत गौरी प्रमोद कामत BJP ही खूब बरी फुडें आयल्या ह्या इलेक्शनाच्या दरम्यान. शेवटच्या टप्प्यांत गौरीचें पारडें खंय तरी मातशें जड दिसपाक लागलां. ती BJPची कॅन्डिडेट आसा. वर्सीस सेजल कलंगुटकर ही काँग्रेसची. ही बेजिकली फायट ह्या दोनां भितर आसा आनी तातूंत दिपिका काणकोणकर RGP आनी मारिया आतांव आप ही दोगां आसा. ताका लागून जर वोट काँग्रेस RGP आनी आप हांच्या मदीं जर स्प्लीट जाली
जाल्यार गौरीक चिंतपाची संदी चड आसा. उत्तर गोंयचो अंजुणे मतदारसंघ हो एक प्रतिश्ठेचो मतदारसंघ. हांगा मायकल लोबोची प्रतिश्ठा पणाक लागल्या आनी तातूंत काँग्रेसीन तिकीट दिल्या योगेश गोवेकर. ताका मोगेंबो ह्या नांवान तो फेमस आसा. टॅक्सी असोसिएशनाचो एक्टीव मेंबर आसा आनी बऱ्यापैकी ताका सपोर्ट आसा. ताच्या विरोधांत नारायण लाडू मांद्रेकर BJP हाची ताकद बऱ्यापैकी आसा. आतां मायकल वर्सीस टॅक्सी असोसिएशना म्हणजे योगेश गोवेकर मोगेंबो आनी नारायण लाडू मांद्रेकर ही फायट बरीच इंट्रस्टींग आसा. तातूंत मायकल जाच्या फाटल्यान आपली ताकद लायतलो ताका जिखपाची संद चड आसा अशें खुबशे जाण सांगता आनी तो नारायण मांद्रेकर आसा. बाकीचे इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आसा. RGPचो मिंगेल आसा किरोज, मागीर आपाचो आसा आनी काँग्रेसीचोय आसा. वोट जर स्प्लीट जाली काँग्रेस, इंडिपेंडंट, RGP आनी आप जाल्यार नारायण मांद्रेकराचो विजय निश्चित आसा. फाल्यां आमकां पळोवपाक मेळटलें. मोरजी हांगा जीत आरोलकराची प्रतिश्ठा परत पणाक लागल्या. हो मतदारसंघ BJPन MGPक दिल्लो. तांची जी युती आसा तातूंत तारा हडफडकर ही जिताची कॅन्डिडेट म्हणजे MGPची कॅन्डिडेट वर्सीस शिल्पा मामल गोवा फॉरवर्ड आनी प्रियांका दाबोळकर काँग्रेस अशी त्रिकोणी फायट आसा. तातूंत जिताची कॅन्डिडेट ही तारा हडफडकर हिका बऱ्यापैकी संद आसा. पण शिल्पा मामल आनी प्रियांका दाबोळकर हांणी बऱ्यापैकी फायट दिल्या. पण काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड हांची जर वोट स्प्लीट जाली, एकामेका भितर जर विभागणी जाली जाल्यार ताराक जिखपाची संद चड आसा अशें दिसून आयलां. आतां आमी या दक्षिण गोवा तातूंत कुर्टी मतदारसंघाची चर्चा आतां मेरेन खूब जाल्या. कुर्टी मतदारसंघाची चर्चा अशा खातीर जाल्या की हांगा केतन भाटीकारान आपलो कॅन्डिडेट ताका सपोर्ट केला, अपक्ष उमेदवार भिका केरकार वर्सीस प्रितेश गांवकार BJP. आतां भिका केरकाराक सपोर्ट जाणी दिला तो MGPचो लिडर एका टायमार. तो आतांच इलेक्शनाच्या ऐन तोंडार MGPंतल्यान भायर सरला. आतां तो खरोच भायर सरला काय भितर आनी कितें सेटींग आसा हें कळपाक मार्ग ना. पण आमी मानपाक शकता कारण ताणें ऑफिशियली डिक्लेअर केलां की आपूण MGPंतल्यान भायर सरला आनी आपूण भिका केरकाराक सपोर्ट करता अपक्ष म्हणून. वर्सीस प्रितेश गांवकार BJP अशी फायट आसा. तातूंत जर केतन भाटीकारान सपोर्ट केल्लो कॅन्डिडेट भिका जर निवडून आयलो जाल्यार केतन भाटीकाराचें हांगा ताकद बऱ्यापैकी दिसून येतली, वाडटली आनी 2027च्या इलेक्शनाचेरय ताचो बऱ्यापैकी परिणाम जावपाक शकता. तातूंत भिकाचें पारडें सद्या तरी जड दिसता. BJP आतां कशी ताकद वाडयतले, कशें लायल्या ह्या इलेक्शनांत तें दिसून येतलें. जर भिका निवडून आयलो जाल्यार हांगा राजकीय इक्वेशनाय बदलतली. खास करून रवी नायकाचे पूत रितेश आनी ताचो भाव हांणी ह्या इलेक्शनांत खरें म्हणल्यार तांणी एक्चुअल आपली ताकद लावपाक जाय आशिल्ली. कारण बाय इलेक्शनांत ते BJPचे कॅन्डिडेट आसूं शकता. पण जर हे इलेक्शनांत केतन भाटीकाराचो जर विजय जालो जाल्यार आतां बाय इलेक्शनांत सुद्दां केतन भाटीकर हो वेगळे तरेन BJPच्या सगळ्या हातून डिस्टर्बन्स तयार करपाक शकता. हें तितलेंच खरें आसा. बाकीचे मतदारसंघांत शिरोडा हो वादग्रस्त मतदारसंघ मदीं जाल्लो. कारण मंत्री सुभाष शिरोडकारान आपले चलयेकच BJPच्या तिकेटाचेर हांगा देंवयल्या आनी ताच्या विरोधान आसा काजल गांवकार जी गोवा फॉरवर्डाची एका टायमार रेव्होल्युशनरी गोवन्साचें तें काम करतालें. तें स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट आसा. आनी एक आसा ते मनिला शिरोडकर RGP. आतां गोवा फॉरवर्ड आनी RGP हांचे मतांची विभागणी कशी जाता ताजेर गौरीच्या जिखपाचें किंवा हरपाचें एकूण इक्वेशन आसा. पूण काजल गांवकार हें स्ट्रॉंग दिसता, STच्या हातूंतल्यान आयिल्लें कॅन्डिडेट
आनी जर सगळीं मतां ताच्या भोवती विरोधांतलीं मतां जर एकवटलीं जाल्यार काजलाक ही संद चड आसा. पूण सुभाष शिरोडकर आपली कशी जादू थंय चलयता ताजेर खुबश्यो गजाली अवलंबून आसा. सद्याक काजलाचें पारडें थंय जड दिसता. गौरी जर जिखून आयलें जाल्यार अशें मानपाक शक्य आसा की थंय BJPची ताकद ही अबादीत आसा. थंय कांयच स्प्लीट जावना. बाकीचें उरता बोरी पूनम सामंत BJP वर्सीस हर्षा बोरकार RGP, प्रणोती शेटकार काँग्रेस आनी भावना नायक इंडिपेंडंट. हांगा एकूण जर चित्र पळयलें जाल्यार पूनम सामंत वर्सीस भावना नायक इंडिपेंडंट अशें एक सादारण फायट, इंट्रस्टींग फायट आशिल्ली. तातूंत अशें सांगता की भावना नायकाक सुभाष शिरोडकराचो पाठिंबो भितरल्यान आसा आनी आशिल्लो. जर ती मतांत जर तो सपोर्ट कन्वर्ट जालो जाल्यार भावनाक बऱ्यापैकी थंय संद मेळपाक शकता. धारबांदोडा मतदारसंघाचे आमी ह्या पयलीं एक आढावो घेतिल्लो. थंय रुपेश देसाय BJP वर्सीस गोविंद गांवकार इंडिपेंडंट अशी एक बेजीक फायट आसा. बाकीचे जे कॅन्डिडेट आसा निलेश मापारी इंडिपेंडंट, महादेव शेटकर इंडिपेंडंट, प्रतीक्षा सांगोडकार इंडिपेंडंट आनी RGPचो गितेश गांवकार अशें एक चित्र आसा. सादारण ही जी मतां आसा ती मतां जी स्प्लीट जातली खास करून इंडिपेंडंट आनी RGP हांच्या भितर ताचो फायदो रुपेश देसायाक मेळपाक शकता. पूण गोविंद गांवकारान समजा जर मोठ्या संख्येन मोठ्या प्रमाणांत जर मतां घेतलीं जाल्यार रुपेशाक तसो धक्को बसूंक शकता. पूण BJPचे ऑर्गनायजेशनल जी स्कील किंवा तांची जी कॅपेसिटी आसा तें पळयलें जाल्यार फायट खूब टफ जातली. रुपेश ही तितलोच इक्वली स्ट्रॉंग आसा आनी हांगा मतदान 79% जालां. म्हणजे खूब मोठ्या प्रमाणांत मतदान जालां. मतदार मोठ्या प्रमाणांत भायर आयल्या मतदान करपा खातीर अशें एक सादारण थंय चित्र आसा. सावड्ड्यांत आतिश गांवकार इंडिपेंडंट वर्सीस मोहन गांवकार BJP. आतिश हो चड स्ट्रॉंग आसा, ताका सर्वपक्षीय पाठिंबो आसा आनी खास करून जे BJPचे सुद्दां लिडर आसा ते आतिशाक भितरल्यान सपोर्ट करता अशें एक सादारण लोक हांगा उलयता. एक कुजबूज आसा. 79% हांगा वोटींग जालां. पैंगीण हो आनी एक प्रतिश्ठेचो मतदारसंघ. पैंगीणीत अजीत लोलयेकार BJP आनी दिक्षा पागी इंडिपेंडंट आनी प्रशांत नायक गोवा फॉरवर्ड हांचे एक तिरंगी फायट हांगा आसा. तातूंत गोवा फॉरवर्डान आपली ताकद थंय उबी केल्या. इजिदोर फर्नांडीस मदीं गोवा फॉरवर्डांत आयिल्लो, ताका घेतिल्लो. पूण जेन्ना विरोध जालो ताच्या सहकारी पक्षांनी युतीच्या जेन्ना विरोध केलो की इजिदोर हो फुटीर, ताणें उडयो मारल्या, ताका लागून फुटिरांक आमच्या युतीच्या हातूंत संदी चान्स येवपाक जायना, ताका संदी मेळपाक जायना अशें जेन्ना सांगलें तेन्ना इजिदोर कडेक रावलो. पूण इजिदोरान आपली ताकद ही गोवा फॉरवर्डाचो उमेदवार प्रशांत नायकाच्या फाटल्यान उबी केल्या काय कितें. जर ती उबी केल्या जाल्यार प्रशांताक जिखपाची संद आसा. ना जाल्यार थंय BJPचो अजीत लोलयेकार आनी दिक्षा पागी सुद्दां इक्वली स्ट्रॉंग आसा. हो जो पैंगीणीचो रिजल्ट आसा हो प्रेडिक्ट करप तसो डिफिकल्ट. थंय कितें जावपाक शकता अशें एक सादारण एक थंयचें वातावरण आसा. सांकवाळ हो आनी एक ह्या पयलीं चर्चा जाल्लो, वादूय जाल्लो थंय की आतां बिगर गोमंतकीय मायग्रंट थंय दादागिरी करता बी अशे तरेची चर्चा तेन्ना जाल्ली. थंय BJPन आपलो सुनील गांवस म्हणून लोकल मनशाक तिकीट दिल्या. काँग्रेसीन वसंत नायक म्हणटा ताका तिकीट दिल्या आनी इंडिपेंडंट तांणी पयलीं डिक्लेअर केल्लें की आमी सगळे मेळून एक इंडिपेंडंट आमचो कॅन्डिडेट जे मायग्रंट आसा तांचो कॅन्डिडेट आसतलो म्हणून. थंय राजेशा शेट्टी म्हणून हो इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट थंय आसा. तो सिद्धण्णा मेटी ताच्या फाटल्यान आसा, ताणें सपोर्ट दिला काय परत तो BJPच्या कॅन्डिडेटाच्या फाटल्यान आसा हें पळोवचें पडटलें. तर जर ताणें इंडिपेंडंटाक सपोर्ट केला जाल्यार थंय चित्र बदलपाक शकता. पण BJPचो सुनील गांवस हाका संद ह्या मतदारसंघात चड आसा. बाकीचे 66तले बाणावली मतदारसंघ जो आपा कडेन थंय आमदार आसा, आपा कडेन तो आसा. जोझेफ पिमेंता वर्सीस लुइजा रॉड्रिग्स काँग्रेस आनी ग्रेफेन्स फर्नांडीस शरद पवार काँग्रेस. अशें सांगता की चर्चिल आलेमावान ताका उबें केला.
ही मतां बेजिकली काँग्रेसची फोडपाचो यत्न जातलो. आतां ते काँग्रेसची फोडटा काय आम आदमी पार्टीची फोडटा हें पळोवप इंट्रस्टींग आसतलें. जर ताणें काँग्रेसची फोडली जाल्यार जोझफ पिमेंता हो आम आदमी पार्टीचो जिखपाक शकता, आनी जर ताणें आम आदमीची फोडली जाल्यार लुइजाक जिखपाची संद आसा. अशें एकूण हें चित्र. वेळ्ळी परत हो आम आदमी पार्टीचो मतदारसंघ म्हणजे विधानसभा मतदारसंघ. थंय फर्नांडीस आपाचे, जुलियो फर्नांडीस काँग्रेस आनी डॅगली फर्नांडीस RGP अशे एक हे कॅन्डिडेट आसा. आतां थंय क्रूज सिल्वाचे प्रतिश्ठापणाक लागल्या. थंय तो आमदार आसा. थंय ताचो उमेदवार जिखून येवपा खातीर ताणें खूब ताकद आपली लायल्या. आतां जिखून कोण येतलो हें पळोवप इंट्रस्टींग आसतलें. इश्टानो, हो एक सर्वसादारण आमी म्हत्वाच्या मतदारसंघाचो घेतिल्लो आढावो. हें सगळें सांगता आसतना एक गजाल आमी मुद्दाम हांगा उल्लेख करता. हें इलेक्शन ही रंगीत तालीम 2027ची. हे इलेक्शनांत एक प्रत्येक गजालीची एक चांचणी जाका टेस्ट आमी म्हणटा ती जाल्या. तातूंत खंयचे पार्टीची ताकद कितली आसा, खंयचे पार्टी खंयच्या मतदारसंघात स्ट्रॉंग आसा, खंयचे पार्टीच्या फाटल्यान लोक उबे आसा, कोणा कडेन कार्यकर्ते बरे आसा, हें सगळें ह्या इलेक्शनाच्या निमतान सगळ्यांक पळोवपाक मेळटलें. खास करून लिडर्स पार्टीचे कितें करता नेमके ताचोय अनुभव ह्या इलेक्शनात खुबसो लोकांक आयला. ह्या इलेक्शनाचो एकूण जर एक काडपाचो जालो, एक मतितार्थ जर काडपाचो जालो जाल्यार अशें दिसून आयलां की काँग्रेस ह्या इलेक्शनांत पूर्ण कमी पडला, जाका एक खूब बरी संद आशिल्ली. युती जर वेवस्थीत जाल्ली जाल्यार सगळे मेळून बरी फायट दिवपाक शकताले. ती जाली ना. लिडरी सगळे गजाली एक ऑर्गनायज करपाक कमी पडले. चर्चा फुडें व्हरपाकूय तांची मॅच्युरिटी कमी पडली. आनी ओवरऑल आपल्या उमेदवारां खातीर एक गोंयभर एक पिंजून काडपाची एक जी संद तांकां आशिल्ली ती तांणी केली ना. ती जर केल्ली जाल्यार एक बेज तांकां तयार जातली आशिल्ली 2027 खातीर. ती बरी संद काँग्रेसीन ह्या इलेक्शनान वगडायल्या. अशें सांगता की ह्या इलेक्शनाचो जर सद्याची परिस्थिती जर अशी कायम उरली जाल्यार 27च्या इलेक्शनांत काँग्रेसीक रिंगणांत देंवप कठीण जातलें. तांकां उमेदवार मेळपाक कठीण जातलें. आनी कार्यकर्ते आनी बाकीचे मतदार ऑलरेडी RGP, गोवा फॉरवर्ड, आम आदमी पार्टी आनी उरिल्ले BJP आनी सगळे काँग्रेसचे कार्यकर्ते आनी मतदार हळू सगळे आपल्या कडेन डायवर्ट केल्या. थंय कितें उरतलें तांचे कडेन हें आतां एक चर्चेचो विशय. पण हे इलेक्शनाचो पूर्ण एक टेम्परामेंट कितें आसूं शकता, इलेक्शनांत कशें रावप आसता, इलेक्शनाची तयारी कशी, इलेक्शनाची एक सर्वसादारण जी स्ट्रॅटेजी आसा ती कशी ठरवप आनी काम कशें करप हें वेगवेगळ्या राजकीय पक्षांनी दाखोवन दिलां. तातूंत RGPन बऱ्यापैकी दाखोवन दिलां. तांणी बरें काम केलां ह्या हातूंत. गोवा फॉरवर्डांनी कमी मतदारसंघांत सुद्दां आपलें काम सिस्टमॅटीक केलां. आनी खास करून BJPन ऑर्गनायजेशनल आपली कॅपेसिटी म्हणजे कितें ह्या इलेक्शनान दाखोवन दिलां. इश्टानो, ह्या हातूंतचे आमी एक काँग्रेसचे जे तुमकां एक हें सांगलां की काँग्रेस खंय आसा नेमकी, तातूंत एक उदाहरण म्हणून जर सांगपाचें जालें जाल्यार खोर्ली मतदारसंघ जो ओल्ड गोवाचे लागीं आसा थंय RGPन आपलो कॅन्डिडेट उबो करूं ना ग्लेनाक सपोर्ट करपा खातीर. ग्लेन हो काँग्रेसचो कॅन्डिडेट आनी RGPन हांगा ग्लेना खातीर जितलें काम केलां म्हणजे काँग्रेसच्या कॅन्डिडेटा खातीर काम केलां तातूंत खुद्द काँग्रेसच्याय लोकांनी, काँग्रेसच्या लिडरांनी हांगा काम करूं ना. जेन्ना बंगल्याचो विशय जालो, इलिगल बंगल्याचो, आनी जेन्ना टिका करपाक लागले BJP वाले, तेन्ना ग्लेनाक डिफेंड करपा खातीर आनी त्या टिकेक उत्तर दिवपा खातीर हो RGPचो मनोज परब हांगा उबो रावलो. हें एक इंट्रस्टींग गजाल. तातूंत काँग्रेसची लिडरशीप पुराय कमी पडल्या. ह्या ग्लेनाच्या फाटल्यान काँग्रेसचो एक मनीस सातत्यान हांगा रावलो तो समील वळवयकार, जो हांगचो लोकल लिडर. ताणें जिवाची बाजी केली, दिसाची रात केल्या. पण सेंट्रल लिडरशीप आसा, जी मेन लिडरशीप आसा, अमित पाटकरा सारके लिडर, हे मात हांगा
पावले ना, युरी आलेमांव येवन गेलो, पण अमित पाटकरची लिडरशिपीचेरच ह्या इलेक्शनाच्या निमतान एक प्रश्नचिन्ह निर्माण जालां अशें दिसून आयलें. इश्टानो, 50 मतदारसंघात इलेक्शन जालें. हे 50 जर मतदारसंघ धरले आणि ओवरऑल एक सादारण जर आमी प्रेडिक्शन जर करपाचें जालें, म्हणजे कितले सीट खंयच्या पार्टीक मेळपाक शकता, जाल्यार अशें दिसता की मॅक्झिमम सीट हे BJPच काडटले. फाटोफाट जे सीट मेळटले ते इंडिपेंडंटांक मेळटले. MGP आपले 3 सीट काडटले अशें दिसता. तातूंत काँग्रेसीक एक सिंगल डिजीट सीट मेळटले. RJP हांगा बऱ्या पैकी आतां ओपनिंग करतले ह्या इलेक्शनाक, आनी गोवा फॉरवर्डाक एखादो दुसरो सीट मेळपाक शकता अशी एकूण परिस्थिती आसा. पूण जे इंडिपेंडंट जिखून येतले ते सगळे परत BJP कडेनच वतले असो एक सादारण अदमास आसा. एखादो कोणी भायर रावपाक शकता. जर इलेक्शनाच्या पयलीं युती जर सिस्टमॅटीक जाल्ली जाल्यार अपोजिशन हें हाची स्ट्रेंथ वेगळी आसपाची, पूण ती जाली ना. ताका जबाबदार कोण हाची चर्चा फुडेंय जातली. पूण तुर्ताक मॅच्युरिटी कमी पडली आनी लिडरशिपूय कमी पडली अशें म्हणचें पडटलें. आमी हांगा थारता, जर आमचे प्रेडिक्शन्स, आमचे एनालिसीस जर तुमकां सारकें दिसता, तुमकां योग्य दिसता, तुमकां आवडलें, जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची मतां ह्या विशया वयलीं आमच्या कमेंट बॉक्सान जरूर नोंद करा. आमी ताची दखल घेतली. धन्यवाद.